नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. हरियाणाचे लोक भाजपाक सेवा दिवपाची आनी एक संद दितले असो विश्वास भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. हरियाणांतल्या भाजपा बूथ कार्यकर्त्यांक व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं संबोधीत करतना मोदी हांणी सांगलें की भाजपा राज्यांत भ्रष्टाचार मुक्त सरकार चलयता. राज्यांतल्या तरणाट्यांक कसल्याच कुप्रथेचो आदार घेनासतना रोजगार मेळटा अशें तांणी अधोरेखीत केलें. काँग्रेसीचेर टिका करतना हो पक्ष गटवाद आनी झगड्यांनी घुस्पता असो आरोप मोदी हांणी केलो. असो पक्ष हरियाणांतल्या जनतेचो विश्वास केन्नाच जिखूंक शकचो ना असो दावो तांणी केलो. दिल्लींत जाल्ल्या 83व्या CSIR म्हळ्यार कावन्सिल ऑफ सायंटिफीक अँड इंडस्ट्रियल रिसर्च फावंडेशन दिसाच्या उत्सवांत जाल्ल्या मेळाव्याक संबोधीत करतना उपराष्ट्रपती धनखर हांणी समकालीन परिस्थितींतल्या संशोधन आनी उदरगतीच्या म्हत्वाचेर भर दिलो. वैज्ञानीक समुदायाची वळख लक्षणीय रित्या वाडिल्ल्या बद्दल तांणी समाधान व्यक्त केलें. संशोधन आनी विकासांत गुंतवणूक करपाक कॉर्पोरेटांक तांणी उलो मारला. आतां देशांत एक अशी इकोसिस्टम तयार जाल्या जंय शास्त्रज्ञ आपल्या प्रतिभा आनी ज्ञानाचो पुराय वापर करून देशा खातीर खूब योगदान दिवपाक शकतात हाचेर धनखर हांणी भर दिलो. खंयच्याय देशाच्या प्रगतींत विज्ञान आनी तंत्रगिन्यानाची म्हत्वाची भुमिका आसा अशें ते मुखार उलयले. हे वेळार उपराष्ट्रपतींनी NASC संकुलांत CSIR थिमॅटीक एक्झिबिशन 2024चें उक्तावण केलें. सुदारीत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा मंडळाचो कायम वांगडी म्हूण भारताचो आस्पाव करपाक फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांणी खर तेंको दिला. आयज सकाळीं न्यूयॉर्कांत जाल्ल्या संयुक्त राष्ट्र संघटनेच्या सार्वत्रिक सभेच्या 19व्या सत्रांत सर्वसाधारण चर्चेंत उलोवप करतना मॅक्रोन हांणी अशें सांगलें. भारत, जर्मनी, जपान, ब्राझील हे कायमचे वांगडी आसूंक जाय, तशेंच आपलें प्रतिनिधित्व करपा खातीर आफ्रिकेन नेमिल्ल्या 2 देशांचोय हातूंत आस्पाव आसपाक जाय हाचेर राष्ट्राध्यक्ष मॅक्रोन हांणी भर दिलो. फ्रेंच राष्ट्राध्यक्षांनी संयुक्त राष्ट्र संघटनेक आनीक प्रभावी आनी प्रतिनिधी करूंक सुरक्षा परिशदेच्या सद्याचे रचनेत सुदारणा करपाची गरज आसा हाचेर भर दिला. हाचे आदीं अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन, रशियेचे परराष्ट्र मंत्री सेर्जे लाव्रोव, चिलीचे राष्ट्राध्यक्ष गेब्रियल बॉरिक फॉन्ट हांचे वांगडा हेर जागतीक फुडाऱ्यांनी UNSCंत भारताक स्थायी सदस्यत्व दिवचे हाचेर भर दिल्लो. केंद्रीय रस्तो, येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी पर्यायी साहित्य, नाविन्यपूर्ण वेस्ट टू वेल्थ तंत्रज्ञान आनी गुणवत्ता वाडी खातीर बांदकामाक गती दिवपाक आनी प्रकल्पाचो खर्च उणो करपा खातीर सर्वोत्तम पद्दतींचो वापर करपाचें समर्थन केलें. आयज एडव्हान्सीस इन ब्रिजीस ह्या विशयाचेर आंतरराष्ट्रीय चर्चासत्रांत ते उलयताले. प्रकल्प मंजुरींतली डिजिटल व्यवस्थापन पद्दत गरजेची मंजुरीक गती दितली अशें तांणी सांगलें. रस्ते बांदणीत विलगीत नगरपालिकेचो कोयर, राख, प्लास्टीक, रब्बर आनी बांबू तशेंच पुलांच्या बांदकामांत प्रीकास्ट स्ट्रक्चराचो वापर बांदकाम खर्च कमी करूं शकता आनी प्रक्रियेक गती दिवंक शकता. लॉजिस्टीक खर्च उणो करपा खातीर उपक्रम सुरू आसात अशें सांगून इलेक्ट्रीक वाहनां आनी निवळ उर्जे वांगडाच बरे महामार्ग आनी सामुहीक संक्रमण प्रणाली वरवीं हो खर्च आनी उणो जावंक शकता हाचेर तांणी भर दिलो. इंडियन रोड काँग्रेस, PIARC आनी कर्नाटक सरकाराच्या PWD विभागान संयुक्तपणान ह्या चर्चासत्रेक आयोजन केल्लें. वाडत आशिल्ल्या बेकारीचे खास करून तरणाट्यां मदीं वाडत आशिल्ल्या बेकारीचें प्रमाण सोडोवपाक अपेस आयिल्ल्यान विरोधी पक्ष शासीत राज्यांचेर केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी कडक टिका केल्या. पिरियॉडीक लेबर फोर्स सर्व्हे 2023-24च्या हालींच्या आंकड्यांचो उल्लेख करून प्रधान हांणी विरोधकांच्या फुडारपणा खाला आशिल्ल्या राज्यां मदीं रोजगार निर्मितींतल्यो खर विसंगती अधोरेखीत केल्या. सर्वेक्षणा प्रमाण केरळांत देशांतल्या तरणाट्यांचे बेकारीचें प्रमाण सगळ्यांत चड जालां आनी 15 ते 29 वर्सां पिरायेच्या गटांत एकंदर बेकारीचें प्रमाण 29.9% आसा. ही राज्यां तांच्या घुसपागोंदळाच्या कारभाराच्या आनी भ्रष्टाचाराच्या भारा खाला आसात असो आरोप प्रधान हांणी केला. भाजपा सत्तेर आशिल्ल्या राज्यांच्या कामगिरी कडेन तांणी हाची तुलना केली. मध्य प्रदेश आनी गुजरात ह्या राज्यांनी तरणाट्यांच्या बेरोजगारीचेर येसस्वीपणान नियंत्रण दवरलां. ही राज्यां दीर्घकालीन रोजगार निर्मिती आनी अर्थीक धोरणार भर दितात अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल नवी दिल्लींतल्या तांच्या निवासस्थानाचेर भारतीय बुद्धीबळ ऑलिंपियाड चॅम्पियना कडेन संवाद साधलो. मोदी हांणी भारतीय दादले आनी बायलां बुद्धीबळ पंगडाक भेट दितना भारताच्या 45व्या फिडे बुद्धीबळ
ऑलिम्पियाड जिखपी पंगडाच्या वांगड्या मदलो बुद्धीबळ खेळ पळयलो. हंगरीच्या बुडापेस्ट शारांत जाल्ल्या 2024 वर्साच्या बुडापेस्ट ऑलिम्पियाडांत भारतान इतिहासीक दुहेरी भांगरा पदक जिखली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.